घरा मोडपाच्या विशया वयल्यान मुरगांव नगरपालिका चाळवला जाल्यार नौदल नगरपालिकेक सेवा कर भरिनात असो आरोप नगरपालिकेन नौदलाचेर केला। उच्च न्यायालयाच्या आदेशा वयल्यान नौदलान नगरपालिकेक 33.3% सेवा कर भरपाचो आसता, पूण नौदल कर भरिनात अशें नगरपालिकेचो नगराध्यक्ष गिरीश बोरकार हाणें सांगले। ह्या विशया वयल्यान नगरपालिका आनी नौदलाची बसका जाली। उपरांत बेगोबेग म्हयन्या भितर कर भरपाचो आदेश नगरपालिकेन नौदलाक दिलो। आमच्या कावन्सिलाचे आनी तेतून मुद्दो आसलो नेवीचो। हो नेवीचो मुद्दो म्हटल्यार एक्चुअली कितें आमचे जे सर्वीस टॅक्स आसा ते खंय तरी आमकां तेंचो 1 रुपयाचो फायदो ना, पूण तांकां कळोंक दाखोवपाक येयल्या बाबा तुमच्या हितून भितर जितले बिल्डिंगी आसा 10 फ्लोराच्यो तेचे आमकां कांय टॅक्स मेळना। एज पर कोड ऑर्डर तेंच्यांनी दे हॅज टू पे 33.3 कितें % हा तितले आमकां पे करपाक जाय, तितून ते मेळना। सेकंड थिंग आमी आमचे स्टेक होल्डर जितले आसा वास्कोचे मुरगांवचे आसा तांकांय आमी आपयल्या, बट तेंचे इश्यू खंय कितें आसा ते सॉर्ट आउट जावपाक जाय म्हणून तेंच्यांनी 2-3 मनीस तेंच्यांनी धाडलेले आनी बऱ्यांची बरी मिटींग जाली। ही फर्स्ट टायम अशी जाली की बाबा तितून कावन्सील, स्टेक होल्डर्स आनी नेवी आसलेली आनी तांकां कळोन येयला बा आमच्या वास्कोचो प्रॉब्लम कितें आसा तो, आनी आमी तांकां 30 डेजाचो टायम दिला बाबा हेचेर खंय तरी सुटावो जावपाक जाय म्हणून। कित्याक आमी जाणा वास्को आमचे कितले फाटीं येयलेले ते। एक्चुअली आमी गव्हर्मेंटाकूय सांगता तुमच्या माध्यमांतसून गोवा गव्हर्मेंटानी हेचेर एक्ट जावपाक जाय आनी खंय तरी आमकां लोकांकूय सपोर्ट करपाक जाय। नेवी ही आसात, नेवी ही आमच्या काळजान आसा, कित्याक तो आमकां देशाचो भागतो, ते आमचे देश पळयता। आमकां तेंच्यांनी आमकां सिव्हिलांकूय पळोवपाक जाय आनी लोकांक त्रास जावपाक जायना। तुमी आतां पळयलेले आहा तेंचे खुबशे इश्यू आहा, सिवरेजीचो इश्यू आहा, जे सिवरेज सोडटा आमकां कितें जाल्यार आमी थंय वचपाक जाय जाल्यार आमकां कितें मेजपाक जाल्यार ते आमकां भितर धाडना। पूण आमी तांकां आव्हान केलां जशें तर तुमी आमकां अशें वागतले जाल्यार आमकांय खंय तरी एक्शन घेवप पडटलें आनी आमी रस्त्यार येतले। पूण ही पाळी खंय तरी येवपाक जायना, आमी दोगूय एकामेकाक घेवन चलपाक जाय। आमच्या आमदारांनी हितून इनिशिएटीव घेवपाक जाय, आमच्या मिनिस्टरांनी इनिशिएटीव घेवपाक जाय आनी खंय तरी हो सुटावो जावपाक जाय आनी सगळे जाण बऱ्या भाशेन रावपाक जाय, इतलें सांगलें।